बातमी जी बरयता ती स्वतंत्र बातमी असूंक जाय, कोणे म्हाजेर दबाव वाडप ना. आतां रिपोर्टराचेर समजा एडिटर सांगता ना रे किंवां ट्युशनाचो बरोवन तशी बरय, किंवां एक व्हडलो बिजनेसमॅन सांगता ही बातमी तशी जावंक जायना, ही बातमी हांव सांगता तशी बरय, नाल्यार एक पॉलिटिशियन सांगता एक ही बातमी तशी न्हय हांव सांगता हांवें तशी बरोवपाची. न्यूज बरयतना यू मस्ट बी इम्पार्शियल. इम्पार्शियल म्हणल्यार कितें, तुवें कोणाची बाजू घेवप ना, कोणाक सांगलें तें आयकप ना. न्यूज कशी बरोवप, न्यूज कशी बरयतले, जशें जें कितें घडलां अगदी तशेंच बरोवंक जाय. तो न्यूजपेपर जो सदांच खरें बरयता, खरें खरें बरयता, बरें बरयता जाल्यार ताका अकाउंटेबिलिटी मेळटा. लोक म्हणटा कितें सांग, आरे तरुण भारत किंवां रोमांतक आमचे बेस्ट पेपर, आमी तोच पेपर वाचूंक जाय, आमी तोच पेपर घेवंक जाय. कित्याक तो पेपर आसतो खरी खरी आनी बरी बातमी दिता आनी करेक्ट बातमी दिता. सो अकाउंटेबिलिटी वाडली नॅचरली. सो कोण म्हणिना कितें आरे नाका, तर खरें पेपर अशें आसता कितें ना रे, तो सदांच तो कितें तरी बकवास बंडल बरयता. सो लोक पेपर वाचूंकच वचना. एडो प्रिमियर, मागीर व्हिडियो एडिटर म्हण आसता, मागीर VDS म्हण आसा, खूब वेगळेवेगळे सॉफ्टवेअर्स आसता ते एडिट करपाचे. ही सॉफ्टवेअर फुकट येना, यू हॅव टू बाय देम लिगली. पण आम्ही आमच्या भुरग्यांक गव्हर्मेंट हायस्कूल फातरपेच्या भुरग्यांक आम्ही RDX चॅनल हांगा घेवन येयल्ले. सो थंय तरी RDX टीम मेंबरांनी आमचे मोगान स्वागत केले आनी आमकां RDX चॅनलान कशें न्यूज तयार करता आनी तें कशें एडीट करता, कशी स्क्रिप्ट तयार करता, मागीर स्क्रिप्ट तयार करून ते न्यूज ते कशें तयार करता आनी ती परत कशी एडिटींग करता तेजी आमकां म्हायती दिली भरपूरशी. आनी मागीर आमचे सर चीफ फिल्टर आहा ते लोलयेकर सर, दर्शन लोलयेकर, तेणें आमकां सॉफ्टवेअरा बद्दल एक इम्पॉर्टंटशी डिटेल म्हायती दिली, मास मिडिया बद्दल म्हायती दिली, मागीर इलेक्ट्रॉनिक्स मिडिया पयलीं प्रिंटींग कशें चलतालें आनी आतां कशें प्रिंटींग फास्ट चलता, पयलीं कितलो टायम लागतालो आनी आतां कितलें फास्ट जाता तेजे बद्दल आमकां खूब अशी म्हायती दिली. गव्हर्मेंट हायस्कूल फातरपासून इस्कॉलांत शिकता, त्या इस्कॉलांत पोरुच्यान एक न्यू सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस जाला, मिडिया एंटरटेनमेंट. पोरुपी आमी ट्रिपी गेल्ली अशी, तशीच ह्या वर्सा बी एक ट्रिपी येयला RDX चॅनलान. तितूंत आमकां तेजे टिमीन RDX टिमींतल्यान आमकां बरें करून स्वागत केलें, आमकां बरें करून इंट्रोड्यूस सांगलें, इन्फॉर्मेशन दिलें बरें करून. तेंगे चीफ एडिटर मिस्टर दर्शन लोलयेकर हांणी आमकां बरी अशी म्हायती दिली. ऑर्गनायजेशन अंडर गेल्या वर्साच्यान मिडिया एंड एंटरटेनमेंट आमच्या स्कुलान स्टार्ट जाल्लो आसा. तो आमच्या भुरग्यांक तसो आमकां स्टार्ट सुद्दां नवीन सब्जेक्ट, पूण आमचो सर जो आसा खुबूच त्रास घेता भुरग्यांक वेगवेगळे कडेन व्हरून मास मिडिया म्हणजे कितें हेच्या बद्दल शिकोवपाची ट्राय करता. त्याच खातीर RDX हांगा सुद्दां ताणें आयज भुरग्यांक घेवन आयलो आनी त्या RDXच्या टिमीनूय आमच्या बऱ्या भशेन वेलकम केलें आनी आमकां खुबशी उपयुक्त अशी म्हायती दिली. तशेंच दर्शन लोलयेकरचे चीफ एडिटर जावन आसा RDXचे, तांच्यांनी आमच्या भुरग्यांक खूब बरी मास मिडिया बद्दल म्हायती दिली आनी तांच्यांनी खुबशे भुरग्यांनी आमच्या प्रश्न विचारले, कारण तांकांय तें फिल्ड नवीन, पूण तांच्यांनी न बेजारता तांच्या प्रत्येक ल्हानशा प्रश्नांक सुद्दां बऱ्या भशेन उत्तर दिलें. खरेंच त्या बद्दल हांव तांचे मनापासून आभार मानतां. मिडिया एंड एंटरटेनमेंट त्या सब्जेक्टाचे सरार मिस्टर सस्मित नायकान आमकां 2 वर्सां जालीं भरपूर फिल्ड ट्रिपी केल्यो, खंय कित कित बरें बरें कित घडलां तें आमकां सांगितलें, तेजे वयल्यान इन्फॉर्मेशन दिलें. अशेंच ह्या वर्सा आमकां तेमी RDX चॅनलान हाडला आनी RDX चॅनलान येताच आमकां त्याच्या टीम मेंबरान काळजांतल्यान आमचें स्वागत केलें, आमकां नवीन नवीन गोश्टी शिकयल्यो, न्यूज कशी करतात तें बी शिकयलें आनी मिस्टर लोलयेकर सरान आमकां मास मिडिया, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया, प्रिंट मिडिया आतां कसो जाता, पयलीं कसो जाता तें सगळें सांगितलें. मागीर गेल्या वर्सा सावन एक मिडिया एंड एंटरटेनमेंट म्हूण सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस जाला आनी आमी गेल्या वर्सा जायते कडेन ट्रिपी म्हूण गेल्लीं आनी आमकां थंय जायते शिकपाक मेळ्ळीं आनी आमी सर सस्मित नायक तेणी वयल्लें आनी एक टिचर आसतालें आमच्या
आम्ही सरा थँक्यू म्हणता आमकां इशकोन ट्रिपी होताय म्हणून आनी ह्या वर्सा आमकां ट्रिपी आरडीएक्स चॅनलान काडलो आनी त्या टिमीन आमकां स्वागत केलें आनी आमकां जायतें शिकयलें मिडिया मागीर प्रिंटींग मिडिया मागीर ते पेपर कितकोन जाताय तयार जाताय आनी लोकां पर्यंत कितकोन पावताय आनी एक सरान मिस्टर दर्शन लोलयेकर म्हण आसलो ताणें आमकां एक टॉक दिल्लो आनी तो आमी बरे भाशेन आयकलो आनी आमी ताका प्रश्न केल्ले आनी ताणें आमकां बरे भाशेन आन्सर बी दिल्ले.